भुरग्यांनो, आयज आमी कविता शिकुया. कवितेचें नांव जावन आसा शिरी शिरी पावसा. भायर पावसाचे दीस चालू आसात. सगळ्यांक पावस आवडटा आसतलोच. भुरग्यांक तर खूबच. उदकान नाचपाक, खेळपाक, न्ही? सत्री आसली तरी ती सत्री अशी सकयल धरून चलपाक, बरोबर न्ही? खूब आवडटा न्ही? चला तर आयज पावसाची कविता शिकया. पयलीं आमी वाचया आनी ताचो अर्थ जाणून घेवया आनी मागीर कविता गावपाक शिकया. चला तर म्हज्या फाटल्यान वाचात. शिरी शिरी पावसा, शिरी शिरी शिरी, वाव येता चोय वशी, भिरी भिरी भिरी. म्हणल्यार पळयात, पावस पडटा, शिरी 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 म्हणल्यार बारीक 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 पावस पडत रावता आनी तेन्ना केन्ना केन्ना मदींच वाव येता चोय वशी म्हणजे चारी वटेंतल्यान वारो येता. भिरी भिरी भिरी. पान पान झाडाचेर जाता सळसळ, झेल घेता मदीं मदीं जमनीक मेळ. म्हळ्यार कितें? म्हणजे झाडाचें पान, हर एक पान सळसळ जाता म्हटल्यार एकमेकाचेर आपडटा आनी ताचो आवाज जाता. झेल घेता मदीं मदीं जमनीक मेळ म्हटल्यार हे पळय, झाड अशें पावसान वाऱ्यान हालता की तें जमनीक तेंकून परतें वयर वता. जमनीक तेंकिल्ल्या भशेन दिसता आनी तें परतें वयर वता. फुडें पळोवया. माथ्यार येता मोतयांचे सर सर तुरे, तेकताच जाता पुता झुळ झुळ झरे. म्हळ्यार कितें? तर पावस जेन्ना पडटा तेन्ना तो अशी मोतयां कशी पडटा आनी मागीर जेन्ना तो तेंकता आमच्या तकलेर, माथ्यार तो तेंकता आनी तेंकतकच ते जे मोती कशे पावसाचे थेंबे आसतात ते एकमेकाचे भितर एकठांय जावन ते व्हांवपाक लागतात. पळयात हांगा कशे जनेलाच्या कवचेचेर कशे व्हांवतात पळयात, तशेंच. आदीं मदीं काळी कुपां चक चक करी, जोगलाची झिगमिग मळबूच चिरी. तर पावस सुरू आसतना मदीं मदींच कितें जाता, जी काळी कुपां भरिल्लीं आसता मळबान ती एकदम चक चक करपाक लागतात पळयात. आनी ती जोगूल जो आसता न्ही, अशें दिसता ताका पळयता आसतना की तो सगळें मळबूच चिरून उडयता काय म्हणून, ताचे 2 कुडके करून उडयता काय दिसता, है न्ही? पावसा हाताक धरून वारें नाच नाच नाचता, सत्री कापोत आसली तरी चिप्प चिप्प भिजता. हांगा पळयात, पावस आनी वारो दोनी वांगडा आयला आनी तो अशें दिसता की दोगूय जाणां मेळून नाचतात. आनी इतलो पावस पडटा की तुजे कडेन सत्री आसूं, कापोत आसूं, गमबूट घातिल्ले आसूं, तुका तो भिजोवन उडयता. पावस जावन पावसांत नाचत रावन दिसता, सोंक सोंक थंडी मात नाकांत येवन बसता. म्हटल्यार पावसान भुरग्यांक, सगळ्यांक, जाणट्यांक सुद्दां नाचत रावन दिसता. पावसा भशेन पावस जसो नाचता तसो आपल्याकूय नाचत रावन दिसता आनी अशें केल्ल्यान चड करून आमच्या नाकांत थंडी येवन बसता. म्हणजे आमकां खूब थंडी जाता आनी नाक भरून येता आनी तें व्हांवूंक लागता आनी मागीर आनी खूब कितें कितें जाता. तरी आसतना आमकां नाचपाक आवडटा. आतां आमी कविता बरोवन काडल्या, ती आमी गावन पळोवया. आयकात हां, मागीर गावपाक शिकूंक जाय. शिरी शिरी पावसा, शिरी शिरी शिरी, वाव येता चोय वशी, भिरी भिरी भिरी. पान पान झाडाचेर जाता सळसळ,
झेल घेता मदी मदी जमनीक मेळ, माथ्यार येता मोतयांचे सर सर तुरे, तेकताच जाता पुता झुळ झुळ झरे, आदी मदी काळी कुपां चक चक करी, जगलाची जिग मिग मळबूच चिरी, पावसा हाताक धरून वारे नाच नाच नाचता, सत्री कापोत आसली तरी चिप्प चिप्प भिजता, पावस जावन पावसांत नाचत रावन दिसता, सोंक सोंक थंडी मात नाकान येवन बसता. भुरग्यांनो, कविता परतून परतून आयकात, गावपाक शिकात आनी सगळ्यांक म्हणून दाखयात. पूण पावसान मात भिजूंक वचूं नाकात हां. देव बरें करूं.